भोवतीन जमल्या गायोन करून येता विश्वास दवरून येता बापा मुखार येता आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका जेजूक मोदें दवरूं जेजू मुखार घालूं जेजूक चिटकून रावूं बापा मुखार येता आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकांय दिव. आयची मिसाची भेट निकोल न्यूनीस ह्या आमच्या भयणीच्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिनवासून आमी भेटयता. तशेंच आयज मागण्यांत दवरुया नेथन फेर्नांडीस आपलो जल्माचो दीस मनयता. हेर सगळीं जीं कोण आपणाचो जल्माचो दीस मनयतात लग्नाचे दीस मनयतात तांचे पासत मागुया. आनी खेरीत भाशेन सगळीं जीं कोण बरीं नात भोव करून कोरोना व्हायरस पिडे खाल जीं बरीं नात संवसारभर तांचे पासत मागुया. आमच्या भारत देशान आमच्या शेजाऱ्याक महाराष्ट्रा जायत्यो केसीस वाडत आसात. खेरीत भाशेन तांकां ह्या सगळ्या वायटांतले निवार म्हूण तांचे पासत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. स्वर्गार्थावन देंवलेलो जिवो उंडो ह्या दिसांनी आमी नियाळीत आयल्या जेजू स्वर्गार्थावन देंवलेलो जिवो उंडो आनी हो जिवो उंडो आमकां दिला आमचें पसण जावं. तो कोणाक मेळटा जे कोण मानून घेतात आनी जे कोण पवित्र स्नान घेवन ह्या जेवणान आनी ह्या साक्रामेंतांनी वांटो घेता तांकां ही झर मेळटा. तो हे झरीशी आमी सदांच्या सदांच येवंक आनीक ह्या जेजूक आमचे भितर घेवंक ताका चाकूंक आनी आमच्या उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान तो दुसऱ्यांक दिवंक आमकां कृपा मागुया. आनी जायते पावटी जेजूक मानून घेवंक वो ताका घेवंक आमी आशा धरूंक ना संवसारी आशा धरल्या असल्या चुकीचें देवा लागीं भोगसणें मागुया. हांव पातकी सूर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यूक सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा प्रितीवून बापा श्रेष्ठ गवळ्या पियू तुजे सेवेक आपोवन पवित्र सभेक भावार्थाचो एक जागृत राखणो आनी शाणो सेवा धर्माचो पाळूक तुवें दिलोय. ताच्या उगडासाक आमी आतां भेटयता तें बलिदान आनी तो आमचे खातीर करता ती विनवणी मानून घे. ताचे वरवीं आमचो भावार्थ जिवो दवरूं आनी माये मोगाच्या कोरण्यांनी आमचो मोग फळादीक करूं तुजो आदार निरंतरी आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा ससनाच्या ससनान. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप.
सर्वेस्पराच्या दुतान फिलिपा कोडे उलोवन म्हणलें, उठ आनी दोखीन वाटेन जेरुजाल्या तांव गाजा वेतात त्या एकसूर रस्त्या वेल्यान वच. म्हणटच तो आपले वाटेक लागलो. तेन्ना अशें घडलें, एक इथिओपियेकार जात्रेक जेरुजाल्याक गेल्लो तो एक हिजडो आनी कांडाका इथिओपियेचे राणयेच्या आख्या भांडाराचो अधिकारी आसलो. आपले गाडयेर बसून तो घरा परततालो. वाटेन वेताना इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक तो वाचतालो. आत्म्यान फिलिपाक म्हणलें, वच आनी गाडये लागीं सर. फिलीप धांवलो आनी तो इथिओपियेकार इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक वाचता तें आयकून ताणें विचारलें, तूं वाचताय तें समजताय म्हूण? ताणें परतिपाळ केलो, म्हाका समजणी दिवंक कोण ना जाल्यार म्हज्यान कशें समजूंक जायत. म्हणटच गाडयेन चडून आपणाशी बस म्हूण ताणें फिलिपा लागीं मागलें. पवित्र पुस्तकांतलें तो वाचतालो तें हें, मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढरा सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तासतोल्या मुखार ओगीच रावता, तशीच ताच्या तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तेन आनी जोडटी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत. होय, जिव्या मनशाचे प्रितुमेवेलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मरणाची खास लायली. तेन्ना त्या हिजड्यान फिलिपाक म्हणलें, हो प्रवादी आपणाचेच विशीं वो दुसऱ्या कोणा विशीं उलयता तें तूं म्हाका सांगशी. तेन्ना पुस्तकांतली तीच उतरां धरून फिलिपान जेजूची बरी खबर ताका परगट केली. मुखार वेता वेता ते उदकाशी पावले आनी हिजड्यान म्हणलें, पळय, हांगा थोडें उदक आसा. हांवें पवित्र स्नान घेवंक कसली आदकळ आसा? फिलिपान म्हणलें, सगल्या काळजान तूं सतमानताय जाल्यार तुज्या पवित्र स्नान घेवंक येता. आनी ताणें जबाब दिलो, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण हांव सतमानतां. ताणें गाडी थांबयली आनी ते दोगूय फिलीप आनी हिजडो उदकांत देंवले आनी फिलिपान ताका पवित्र स्नान दिलें. पूण ते वयर सरतच सर्वेस्पराच्या आत्म्यान फिलिपाक उबारून व्हेलो आनी हिजड्यान ताका आनीक पळोवंक ना. आनी सगलो दादोशी जावन ताणें आपलो फुडलो रस्तो धरलो. पूण फिलीप आजोताक पावलो आनी सगळ्या शारांनी भोंवून शेजाऱ्याक वचो पर्यंत शुभ वर्तमान परगटीत रावलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब, प्रितुमेवेल्या समेत मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. पोतून म्हणुया, प्रितुमेवेल्या समेत मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. राष्ट्रांनो देवाचें नांव वयर काडात. व्हडल्या ताल्यान तुजी स्तुती गाजोयात. ताणें आमकां जीव प्राण दिला आनी आमचे पांय हालोवंक आदलूंक दिले नात. जबाब, प्रितुमेवेल्या समेत मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. देवाची भक्ती करतल्यांनो सगळीं तुमी येयात आनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें कितलें केलां तें वर्णितां. ताका हांवें व्हडल्यान उलो मारलो, ताची वाखाणणी सदांच म्हजे जिबेर. जबाब, प्रितुमेवेल्या समेत मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. म्हज्या मागण्याची देवान बेपरवा करूंक ना. आपलो मायमोग म्हज्यो वेल्यो पयस काडूंक ना. ताचें नांव व्हड जावं. जबाब, प्रितुमेवेल्या समेत मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. उद्गार. सर्वेस्परा, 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 चोय चोय. सर्वेस्परा, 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 चोय चोय.
हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो हो सासणाक जिवो आसतलो. Sorbes porak, sui sui. Sorbes porak, sui sui. सुर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावां पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून उरपंजीक म्हळें, म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतल्या मनशाक हांव निमाण्या दिसा नव्यान जिवन करतलों. ती सगळीं देवान शिकयलेलीं मनशां जातलीं अशें प्रवाद्यांच्या बरोवपांनी मेळटा. जी कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात ती सगळीं म्हजेशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवा तावन आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सोत सांगतां, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान माना केलो आनी ती मरून गेली, पूण हो आसा स्वर्गार तावन देंवलोलो उंडो. कोणूय तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मांस. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. रिच्या भाव भयणीनो, जिविताचो उंडो जेजू ह्या केसुमनभर जुवावांचो 6वो आवेसभर आमी नियाळीत आयल्या. आनी आयच्या दिसा खेरीत भाशेन जेजू आनीक एक फावटी तेंच आमकां उगडास करता. स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो आनी जो कोण हो उंडो मानून घेता म्हणजे स्वर्गार तावन देंवन आयलोल्या ह्या देवाच्या पुताक मानून घेता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. आनी हें सासणाचें जिवीत घेवंक जेजूशी येवपाक गरज. आनी कोण येता जेजूशी? जांकां देव हाडटा ते जेजूशी येतात. दुसरे सुवातेर जांकां देव आपोवणें दिता आनी तें देवाचें आपोवणें जो कोण स्विकार करता तो जेजूशी येता. आनी जेजून आपल्याच उतरांनी सांगलां, जी कोण बापान म्हजे सरशीं हाडल्यान आनी जी कोण म्हजेशी येतात तांकां हांव केन्नाच परो घालचो ना, तांकां हांव सांडचो ना वा तांकां रिजेक्ट करचो ना. पूण तांकां जिविताचो उंडो मेळटलो आनी जो कोण हो जिविताचो उंडो घेता, जो कोण म्हजेशी येता ताका हांव निमाण्या दिसा पुनर्जीवन करतलो. भाव भयणीनो, हें सासणाचें जिवीत आमकां दवरलेलें आसा आनी ह्या सासणाच्या जिविताची वड आमकां सगल्यांक आसूंक जाय. जे कोणें बावतिजम घेतला तांकां, जे कोणें बावतिजम घेवंक ना तांकांय. कित्याक जेजून म्हणलां तशें सगलीं जाणां देवान शिकयलेलीं कशीं जातलीं आनी ती म्हजेशी येतलीं. पयल्या वाचपान आयज आमी पळयता हो इथिओपियकार, ताच्या हातान जायती पदवी आसा. खेरीत भाशेन हें भांडार हे राणयेचें ताच्या हातान आसलें आनी जेरुजाल्याक तो जात्रेक आयिल्लो. परतून घरा वेता आसतना कितें तरी घेवन वेता. घडये जें कितें देव मंदिरांत आयकल्लें तें देवाचें उतर इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें तो वाचतालो. देवाचें उतर वाचता तेन्ना समजुपी आनी समजणी दिवपी जाय. कित्याक देवाचें उतर आमच्यान बेश्टें एक पुस्तक वाचलेल्या भाशेन, बेश्टी एक काणी वाचलेल्या भाशेन वाचूंक जायना. ताची समजणी गरजेची, ताचो संदर्भ गरजेचो समजूंक. आनी हे भाशेन हें देवाच्या उतराची मोडणी करूंक तें समजूंक आनी समजावपी आसपाक जाय. म्हणटच जो कोण समजुपी आसा ताका एक खुशी आसूंक जाय.
जे भाशेन हो इथिओपियेकार ताका खुशी आसली, जाणा जावंक सोदतालो, अणभवूंक सोदतालो खरो जिवो देव कोण. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचून तो खऱ्या जिव्या देवाक अणभवूंक सोदतालो पूण समजो नासलो. आनी तेन्ना पवित्र आत्मो फिलिपाक जेजूचो आपोस्ल ताका घेवन वेता आनी ताचे बराबर चलता आसतना ताणें ताका विचारलें, तूं समजताय? आनी हींच उतरां खालतिकायेन ताणें मानून घेतली, ना हांव समजना, कित्याक म्हाका समजणी दिवपी कोण ना. जाल्यार देव आपणाशी जांकां ओडून हाडटा तांचे पासत समजणी दिवपी तयार करता. जाल्यार मनशाचो जबाब जे भाशेन ह्या इथिओपियकाराचो जालो, खालतिकायेचो मानून घेवपाचो. आनी फिलिपान जें कितें सांगलें तें ताणें बरे भाशेन आयकलें आनी ताची समजणी घेतल्या उपरांतूच, म्हणजे जाणा जाल्या उपरांतूच जी ओड ताका काळजांत आसलेली, जी आशा देवाक खरेपणी अणभवपाची ताका आसलेली, ती आपणाक पूर्णतायेन मेळची पासत ताणें फिलिपा लागीं मागलें. पवित्र स्नान घेवंक म्हाका कसली आडखड आसा? आनी पवित्र स्नान घेवप, बावतिजम घेवप म्हणल्यार आख्खी साक्रामेंताची जोर जी आमकां जिवीत दिता. हो जें कितें जेजून म्हणलां हांव जिविताचो उंडो, तो खाता ताका सासणांक जिवीत मेळटलें. हें सासणांक जिवीत मेळपाची जोर जी आसा ती ह्या साक्रामेंतांनी आसा. ती घेवंक पवित्र स्नान ओ बावतिजम आमकां एक दार. आनी जे कोणें पवित्र स्नान घेतलां तांकां परतून परतून हो अणभव जेजूचो घेवपाक हे साक्रामेंत घडोवन दवरलेले आसात. किरीत भाशेन मिसाची भेट, जंय जेजूचें मांस रगत आमकां मेळटा. जशें आयज शुभ वर्तमान सोंपता आसतना जेजून सांगलां, हांव संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो, तो म्हजेंच मांस. म्हणटच जेजूचें मांस खावन, जेजूचें रगत पिवन, जेजूक आमच्या काळजांनी घेवन आमी सासणाचें जिवीत जोडूंक तयार जावया. म्हयनो वन मायजूच जालो, आमकां हो जिविताचो उंडो खरेपणी घेवंक मेळना. आजून पासून आमी आत्मीक कुमन्याव घडटा, स्पिरिच्युअल कम्युनियन घडटा. तरी आमकां जेजू भेटटा हो विस्वास दवरुया. आनी एक दीस हें सोंपतलें आनी एक दीस आमी खरो जिवो उंडो ह्या आल्ताराचे भोंवतणी येवन नव्यान घेतल्या. हीच आशा धरून देवा लागीं ही कृपा आमकां मागुया. भेटोने वेडार गीत घेऊया. C35 पेज नंबर 43. C35 पेज नंबर 43. तुझे रेड्यान फाफो जालो, क्रीतू मेरा आमकां दिलो, मनाखाली मोहिमेक आमच्या आमच्या नाकी नाकी पवित्र पवित्र शुभेच्छा शुभेच्छा दवा दवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा, ह्या बलिदानान आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची ओमोली कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या पवित्र देण्या घेण्या वरवीं
तूं आमकां तुज्या एकाच ओगोणीत देव सैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशेंच आमचे जिणेन तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कुरपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरो ना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचें नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक विचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. आमेन. जेजून आमचे पासत घडून दवरलेल्या साक्रामेंतांनी आमकां कुरपेची झर व्हांवता. जेजूचें जिवीत आमकां मेळटा.
तर ह्या जिविताक आमी ओळखून घेवंक मानून घेवंक आमची खालतिकायेन आमकां समजना त्यो वस्तू पवित्र पुस्तकांतल्यान आनी ताची समजणी दितल्यांच्या तोंडांतल्यान शिकूंक आमकां कृपा मागुया. बराबर जेजून शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा जे बापा स्वर्गीच्या, स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीक पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भाशेन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमनेवा खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू सगळ्या वस्तू वोन हांव तुजो मोग करतां तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवं आशेतां. हे घोडी तुका हांव संस्कारान घेवं शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. जेजू आमच्या काळजात रावूंक ये, आमच्या काळजात रावूंक ये. सोम्या जेजू आमच्या काळजात रावूंक ये, आमच्या काळजात रावूंक ये. जिवी आसात ती आपणा खातीर न्हय पूण तांचे पासत मरून जिवन जाल्लो ताचेच खातीर जिवच्याक जेजू सर्वां पासत मेलो. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरले
आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमचे मागणे देवाक उबारुया आनी खेरीत भाशेन ह्या पेस्तींतली आमकां मेकळीकाय फावो कर म्हूण मागुया. सूर पदवीदार आनी काकलुतसारा देवा, सूर पदवीदार आनी काकलुतसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. तूं प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्या पासत कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायेन ती कोनवाडायेन आयकून घे. आयकून घे. यावचीच सुरू जाल्ली यावचीच सुरू जाल्ली पेस्त पिडा पिडा नियंत्रणा खाल येवं. नियंत्रणाखाल येवन हे पिडेक लागून हे पिडेक लागून दोगदवतल्यांक दोगदवतल्यांक बेगीनच इलाज बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती ती बळ शक्ती मेळचे खातीर मेडचे खातीर तुजो आदार मागूं तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी आमी तुजे सरशी येता. येता. हे पिडेचेर हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या अभ्यास करतल्या विज्ञानाक विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन गुणादीक वासी बेगीनूच सोदून काडून बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण आदार दिवून तुजे लागीं तुजे लागीं आमी मागता. आमी मागता. आमच्या सरकाराक आमच्या सरकाराक आनी भोव करून आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन तुजे जाणवायेन उजवाडाय. उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आमेन. आब्रिलाचो म्हयनो सोंपता, मायाचो म्हयनो सुरू जाता आनी मायाचो म्हयनो खेरीत भाशेन सायबीन मायक भेटयल्लो तेरसाच्या मागण्यांक भेटयल्लो. आमी आमच्या फुरसांशी कपेलांशी तेर्स करताले. ह्या वर्साक आमी आमच्या फुरसांशी आनी कपेलांशी बाराबर जमा जावची ना, पूण आमच्याच घरांनी आमी तेरसाचे मागणे चालूच दवरचे आनीक एकामेका बरोबर आमी ह्या तेरसाच्या मागण्यांतल्यान एक जावंक जाता तितलो प्रयत्न करुया आनी तेरसाच्या मागण्यांचे पदवेन ह्या पेस्त पिडेचेर जैत व्हरूंक आमी शिकुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा गीत घेवया. F7 पेज नंबर 88. F7 पेज नंबर 88. जेजू चल्लो मोगा रस्त्यार, मोगा रस्तो आमी दोरया. पेल्या चाकरी जेजून केली, पेल्या चाकरी आमी कोरया. पेल्या चाकरी जेजून केली, पेल्या चाकरी आमी कोरया. जेजूक आमचे मोने दवरून, एकामेकाक प्रितीना दिवून, चलया आमी परतून घरा. ताच्या मोगाक मनशाक जिखून